देत असताना बापा हो इस्रायल गाव तो सोडून पाठी मायगावाक वेता असताना तूं ताच्या सांगाता राव ताच्या परिणांत तूं ताका सहकार दी हर एका विशयान तूं ताका राख आनी सांबाळ कशें ताका तुवें आज मसूर सांबाळलाय तशेंच तूं परतून ताका सांबाळताय आनी मुखार व्हरताय म्हणलो भरवसो सदांच ताच्या काळजांत आसूं दी हांगासर आज असले आमी सोमेस्तांचेर तुजे आशिर्वाद घाल आमी सोमेस्त हांगासर काम करून आसा आमच्या कामाचेर आमच्या विजाचेर आमकां जी कोण कुमा करता तांच्या हर एकल्याचेर तुजे आशिर्वाद घाल आनी आज हांगासर कोणे सकळांनी वावर केला तांचेर प्रत्येक जाण हो जागो अरेंज करूंक जेवण तयार करूंक कोणे सकळ सहकार दिला तांच्या सोमेस्तांचेर तुजे विस्तार आशिर्वाद घाल आमकां सोमेस्तांक मोगान शांतीन आनी बरेपणान सांबाळ क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. निमाणे गीत आमी गावया नित्य सहाय माते म्हणलें सगळ्यांक गोत्ता आसा आनी हांगासर आमी गावूंक प्रयत्न करता. नित्य सहाय माते ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ನಲ್ಮೆಯ ದಾತೆ ನಿನ್ನ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ತಾಯೇ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ ಕಾನಾ ಮದುವೆಯಲ್ಲಿ ಕೊರತೆಯ ಕಂಡೆ ನೀನು ಮಗನಲ್ಲಿ ಬೇಡಿ ನಿಂತ ಕರುಣೆಯ ಕಣ್ಮಣಿ ನೀನು ಮಾತೆ ನಿನ್ನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಕೇಳಿ ಅದ್ಭುತವ ಮಾಡಿದರೇಸು ಮಾತೆ ನಿನ್ನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಕೇಳಿ ಅದ್ಭುತವ ಮಾಡಿದರೇಸು ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯ ಮಾತೆ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ನಲ್ಮೆಯ ದಾತೆ ನಿನ್ನ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ತಾಯೇ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ. सर्वोदर देव पापनी पुत्तनी पवित्रात्मा तुमचे आशीर्वाद घालो आमेन. देव बरें करूं फादर जय दयकर फाटल्यान उबे आसले हांगासर मुखार बसका आसात दयकर मुखार येवचे आनी बसका सोडोवची आनी थंयसर तण पिवण आसा. हरेक लेक आमकां जिवितान मेळचे 400 दीस काही संवसारान जियोंक हरेक लेक आमकां जिवितान मेळचे 400 दीस काही संवसारान जियोंक सगळ्यांक कळीस आसचे विशय तरी कश्ट सयत जिरोवंक फुडारा खातीर मायगांव सोडून परदेश आमकां भोवंक वेगवेगळ्या मनशां संगी बरसून जायते मेळटा शिकोवंक पयशां संगी माया मोगू भाव बांदवपण खंडीत गरजेचें आमच्या गरजांक आपयतना केदींच जाप दिवं नाय तुवें मर्जेची तांकी प्रती सेवा केल्या सगळ्यांनी तुज्या उक्त्या मनान उपकार आठयता हांव तुजो आज कड्या काळजान सगळ्यांक पाटी वसोंक आसा आमकां आमच्या मायगांवाक उगडास विसरोसो ना हांगासो आसतलो तो जिवस बरें मागता हांव तुका जैत मागता हांव मुखल्या जिविताक भलायकेन भरलेले लांब आवक दिवन दी समी तुका तुज्या कुटुंबा सांगता जियोंक. वेरी गुड निजाय की बहु अपूर्वाचें कवन फिलोमिना हाचे तवन सबार फावटी आमी कवन आयकल्यान फिलोमिनाची बहु अपूर्वाचें जणवायचीं उतरां मेलविना पसत ताणें बरयल्यांत. फिलोमिना तुका आमच्या सर्वांच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. वेरी गुड खंडीत बूक खंडीत लागल्या 10 वरां जालीं वय इन्फोनस वेळान आमी लागीं लागीं पावता बुकेक. आता आमच्या सर्वांच्या तर्फेन बरें मागोवंक मुखार येता आमचो मोगाचो मानेस्त प्रवीण पिरेरा गांवांत तो ताकोडेसो आमी सगळ्यां वळखता आनी मुंबयांत शलोम केअरटेकर हाचो प्रोपरेटर जावन आसा. देखून तुमच्या तळ्याच्या आवाजा बराबर प्रवीणाक तुमी मुखार येवंक अवकाश करून दिवचो आनी मेलविना तर्फेन 2 उतरां उलोवंक आमच्या सर्वां तर्फेन. वेदिराजराष्ट्रा बाप जयशलम इंडियन चॅप्लन्सी तशेंच फादर प्रवीण ब्रदर विन्सेंट आनी आयचो मोगाचो मुख्य मनीस मेलविन तशेंच हांगासर आसच्या मेलविनाच्या आनी म्हज्या मोगाच्या न्हू येदोळस तुमी थोडी कावान आयकली पदां आयकली मेलविना खातीर खंडीत जावनी सत डेनिसान म्हज्या लागीं येवन सांगलें मेलविना खातीर तुवें आमच्या समेस्ताच्या तर्फेन कालय तरी सांगच जाय म्हणून. पूण मेलविनाक हांवें सांगलें मेलविनाच्या विशयांत
कलेन तरी सांगायचे जाल्यार बरोवन अडूंक 200 पेजीचो बूक जाय म्हणून कंडी जाणी वय तितलें मेलुनाचो हिस्ट्री आसा. मेलवीन गांवांत परंगीपेटे बेंगळूरू फिरगदिसो इस्रायलांत ताणें ताची 19 वर्सां लिगली ताणें काडल्यांत. जोरान मेलुनाक ताळयो दिया. ह्या 19 वर्सांचेर मेलविनान कितें सकड केलां, कितें सकड करना, जायत्या जनांच्या गरजेक तो पावला. जायत्या जनांक ताणें कुमक केल्या. जायते जण कश्ट नासतना तो आपल्या दाव्या हाताक कळनातल्या म्हणले तरी तो गरजेक पावला. मस्त उदारी आनी उपकारी मनाचो मनीस तो. केदाळय आपयल्यार ना म्हूण सांगना. तशेंच इस्रायलांत पयले फावटी इंडियन कम्युनिटी जाल्ल्या वेळार फादर अल्बनान इगडल्ली त्या वेळार मेलवीन इंडियन कम्युनिटीचो पयलो प्रेसिडेंट जावन आसलो. पयलो प्रेसिडेंट ताका केलो ही कीर्त ती मेलवीनाक वता. सुरू हांगासर इस्रायलांत कोंकणी मीस म्हळ्यार आमी सकड आशेवन आसले हांव त्या वेळार इंडियन कम्युनिटी आसतना. आनी त्या टायमार पाद्र्यापांक गांवांत हाडोवचे, हांगासर मिसां करची, क्रिस्मसाक जावंक पुरो, इस्टराक जावंक पुरो, तातूंत मेलविनाचो भरपूर हात आसलो. आनी आमकां समेस्तांक हे फेस्ताचे मीस मेळोवंक त्या टायमार मेलवीन प्रेसिडेंट जावन आसलो. तशेंच हांगासर सकडांक तुमकां गत आसा, म्हाका नांव काडूंक नाका, त्या टायमार हांगा एका चेडवाक रेप जाल्लें इस्रायली जावन. आनी त्या टायमार त्यो केसींत मेलविनाचो हात मेळून आसलो. आनी मेलवीन ताच्या फाटल्यान मस्त वावर केला. मस्तनांक गुत्त आसा, मस्तनांक गुत्त ना. त्या केसींत सक्सेस जाला आनी त्या चेडवाक 20,000 शेकेल मेळ्ळ्यात. आनी तो मनीस इस्रायली जैलाक गेला. त्या खातीर अशें मेलविनाचो विशय तो सगळें सांगचें जाल्यार मस्त आसा. जायत्या नमनेर ताणें कुमक केला. मस्त पुटी तो एअरपोर्टाक जनांक पिकअप करून घेतलो. आनी मस्त पुटी जनां ती कोण मुखार वचचें पळय ते वचनासतना थंयच उरतली. आनी तो आपूण घरान एक दीस दवरतलो. थोडे एक फावटी म्हाका फोन करून सांगतलो पण अशें जन आसा कोणाचें तुका गत आसा की मागीर आमकां फोन करून कॉन्टेक्ट कर न्हू ती आपूण व्हरतली. जायते फावटी जायते नमनेर तो मस्त जनांच्या कश्टाक तो इस्रायलांक पावला. मस्त नमनेर ताणें कुमक केला. आनी ताजी कुमक जावन आसा ताणें केल्ली कुमक उजव्या हातान केल्ली कुमक ताच्या दाव्या हाताक कळनातली. जायते ताणें दान दिलां. अशें मेलवीन ताची 19 वर्सां इस्रायलांत सोंपोवन आमकां समेस्तांक सोडून फाटीं तो ताच्या मायगांवाक वेते आसा. कंडी जावनी आमकां निजायकी बेजार भोगता. मेलिनाक सोडून दिवंक आमकां मोड ना जाल्यार ताच्या मुखल्या फुडारा खातीर ताणें फाटीं वचूंकच जाय. ताच्या कुटुंबा खातीर ताणें वचूंकच जाय. अशें आसता तुमच्या समेस्तांच्या तर्फेन हांव ताका बरें मागतां. ह्या वक्ता देव ताका तो कितें आशेता ताच्या मुखल्या चिन्येंत तो कितें करूंक आशेता. ताजें मुखलें बिझनेस जावं दी, मुखलें ताजो वावर जावं दी, सगळें ताणें ताजें सपन तें नंगन जावं दी. आनीक ताका सगळें बरें जावं दी, ताजें सगळें सपन यशस्वी जावं दी म्हणून सांगून तुमच्या समेस्तांच्या तर्फेन मागता. आनी परवा 8 तारखेर मेलवीन गांवाक येता आसतना ताका तुमच्या समेस्तांच्या तर्फेन बरें पळोवन मागता. आनी म्हाका हांगासर उलोवंक अवकाश करून दिल्ल्या डेनिसाक देव बरें कर म्हणटा. मेलवीन तुका बरें पळयन. म्हाका चनो सदां पळय आमी आयकता कितें बरें मागता आसतना थोडे ऍड करून सांगतात. आनी हांगासर नॅचरली आमी सुमार वर्सां पळयलें. कित्याक म्हळ्यार हांवूय 6 वर्सां मेलवीक वळखता, 6 वर्सां वळखता. एक म्हज्या क्लोज रिलेशनाचें एक काजर आसलें. आनी त्या काजरांत फर्स्ट टायम हांव मेलवीक मेळलो. इलात तावन हांगा हरसिले येवन रॉकीचें काजर. त्या टायमार हांव बेस्तान पळयतालो, मस्त वावर करतलो. हॉलांत प्रॉब्लेम जाले त्या टायमार जावंक पुरो ह्या घरांत मस्त वावर दितालो. आनी चिंतालो हो कोण गाय बरी धांवता दिशीन दिशीन म्हणून. तशें ताची वळख जाली. निजायकी कितें प्रवीणान सांगलें तें सत. उजव्या हातान केल्लें दाव्या हाताक कळनातले बरी ताचो वावर चलता आसलो. आनी आमकां सगळ्यांक गोत्त आसा हांगासर कोण आयिल्ले हांव ताका सर्वांक निजायकी गोत्त आसा. देखून असो तुमकां आपोवणें मेळ्ळा. देखून प्रवीण आमच्या सर्वांच्या तर्फेन बरें मागलें तुकाय देव बरें करूं. वय सांगायचें पडटा वय ना ओके. मगाचे ना एक बायल आसली. बायल म्हळ्यार बायलां रागार जायनाका ते बदल्यांचेर मस्त पुरपुरी इल्ली सड पुरपुरी वय इल्ली सड पुरपुरी.
आणि एक दीस अचानक मरण पावली पुरपुरी म्हळ्यार इल्ली चड पुरपुरी म्हळ्यार तुमकां पयल्याच मस्त पुरपुरताली घरा गोवाक इरिटेशन किरिकिरी किरिकिरी आणि अचानक मरण पावली आणि गोव त्या बायलेक मातयेक पावन फाटी येत असतना वाटेर चलोवन येता आसतना एकलो तेतालो सडन गडगडो जगल्याने पावस वयर तावन बडप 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 पडोवंक सुरू जालें आनी गोवाचे उतार अब्बा वयर पावले म्हण दिसता. ओके कितें जावन दी आमच्या हांगासर मुखेल सर जावन आसात फादर जयशीलन इंडियन चॅप्लन्सीचो चॅप्लन ताणें आमच्या भावा मेल्विना पासत 2 उतरां उलोवंक फादर जयशीलनाक उलो दिता. फादर जयशीलन. ಇದು ಸುಂದರವಾದ ಒಂದು ಸ್ಟೇಜ್ ಇಲ್ಲಿ ಈ ಥರ ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಿಲ್ಲ ನಾನು. ಬ್ಯೂಟಿಫುಲ್ ಸ್ಟೇಜ್. ವಿ ಆರ್ ಇನ್ ದ ವಿನಯಾರ್ಡ್. ಜಸ್ಟ್ ಲುಕ್ ಅಟ್ ದ ರಿಯಲ್ ನ್ಯಾಚುರಲ್ ವಿನಯಾರ್ಡ್ ಅಂಡ್ ಬ್ಯೂಟಿಫುಲ್ಲಿ ಡೆಕೋರೇಟೆಡ್. It's not plastic, real. It's grapes. Yeah. And very sweet also. Because the people who live here are very sweet maybe. They got a beautiful stage and a park-like place, atmosphere. And lot of people, and not even for a no-fee mass we don't get such a crowd. Only half of them or quarter of them only we get for a mass. And we know they are all gathered here a special occasion. Each ee tara elli nadayudilla. We don't get too many farewell services in Israel. No, many of them really we don't celebrate farewell. We don't know when they go also. Sometimes after 1 month only, sir, he's not here, he's in India, they'll say, some of them. And very rarely we get a celebration to celebrate a farewell, because today is a privileged Melvin, you are celebrating that farewell, and because it shows that you stayed so long, and it's not just stayed, it was very, very pleasing presence, very helpful presence, and also very enjoyable. You stayed so long, made for yourself, maybe for a family, and also for this family, Indian community in Israel. It's also very, very enjoyable and profitable by your presence here for 19 years. Is really with the gratitude we are here. First of all, thanking God for blessing you to come to the Holy Land and stay and earn, and also we have gratitude that God blessed you in this land, and also we are also as a community, we are family. We are also grateful for your presence, and also we are at this stage we are standing here. We are going to miss you. One way we are going to miss you by your as a person, Melvin. But another way we are also grateful that you all the God done to us through you. Nimma dwara devaru ಎಷ್ಟು ನಮಗೆ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. It was we are very, very grateful. At least I know you for 4 years, at least 2.5 years or 3 years. We know very closely. We worked with you, and I know. You are a selfless person. You really served with Cyprian and John and all the. I remember worked night and night certain days, some festival times. Night 1 ಗಂಟೆ 3 ಗಂಟೆ ವರೆಗೆ ನೀವು ಇದ್ದು ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದ್ರಿ ಇನ್ನೂ ಕೆಲವು ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ಎಲ್ಲ. So that way we are very grateful for you and your affirming presence. ಏನು ಕೆಲಸ ಏನು ಹೇಳಿದ್ರು ಸರಿ ಫಾರ್ ರೆಡಿ ಫಾರ್ ಯಾವಾಗಲೂ willing to do anything, and whatever you never did for anything. Praise ಇಲ್ಲ ಯಾವುದು ಪ್ರಾಫಿಟ್ ಎದುರು ನೋಡೋದನ್ನ ಮಾಡಿದೆಯಾ ಎಲ್ಲ ಕೆಲಸನೂ. ಅದಕ್ಕೆ ದೇವರು ನಿಮಗೆ ನಿಜವಾಗಿ ಆಶೀರ್ವಾದ ಯಾವಾಗಲೂ ಇರ್ತದೆ. ಅದೇ ವಿ ಆರ್ ವೆರಿ ಗ್ರೇಟ್ಫುಲ್. ವಿಲ್ ಬಿ ಪ್ರೇಯಿಂಗ್ ಫಾರ್ ಯು ಇನ್ ದ ಚರ್ಚ್, ಬಟ್ ಇಟ್ ಇನ್ ಫ್ರಂಟ್ ಆಫ್ ಯುವರ್ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ವಿ ವಾಂಟ್ ಟು ರಿಯಲಿ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಆನ್ ಬಿಹಾಫ್ ಆಫ್ ಆಲ್ ದ Indian family in Israel. Thankful, and also we are going to pray for your family, and God has blessed your children are born here. Ille huttidarella, really a great. Only thing we would have wished that you would have settled here, you would have got a citizenship, and you would have remained here. We really, it's our wish, but anyway, the children are there, as you know what is best for you. But it will be missing you. But we welcome you once again. We look forward for your visit to the Holy Land with your family, children, and also whatever God may open up another door for you in the Holy Land or anywhere. But we wish everything's what is best for you. Thank you, Melvi. God bless you, and for your selfless service that you dedicated service did with your friends, and also your roommates here, and everybody really very collaborative. They worked with you, and all of you, and those who live in this room, everybody really helping to the church and the Indian community. Really a great contribution. So thank you, Dev Baryangaru. God bless you.
पद जय शिलनाक देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सर्वांतर्फेन बरें मागले आणि त्याचे भोगना वसारले पद जय शिलन तुमकां देव बरें करूं. आता माननीय मुखेल सोयरो पद प्रवीण ताची 2 भोगना वसारो मुखार येता देखून पद प्रवीण. मोगल फादर जय फादर विन्सेंट मनीस मेल्विन तशेंच सोमेस्तान तुमकां बरी सांज परतून हांव मागता. एक ल्हान काणी म्हाका उडास येता. आज मेल्वी सुमार 19 वर्सां जावन सादारण गांव भोंवन हांगासर इस्रायलान पाटी वता आसतना एक काणी उडास येता. एक फावटी मुल्ला नासरुद्दीन म्हणटात तो आनी ताचो पूत एक कत्त्याक गाडवाक घेवन पयणार वचून आसले खंय. पयलें मुल्लान कितें केलें ताच्या पुताक पुरो जाता कोणा म्हणून गाडवार बसयलें आनी तो वचून आसलो. वतना एक हळ्ळी मेळटा आनी म्हणटात कसलो एक पूत पळय बापायक सोलयता आनी वचून तोच कत्त्यार बसता. ते पुताक आयकून बेजार जाली. पूत सकयल देंवता आनी सोलोन वेताना बापायक कत्त्यार बसयता आनी पूत सोलोन येता. आनी अशें वेता आसतना आनी एक हळ्ळेक कितें म्हणटात हळ्ळेचे हेचे म्हणटात ह्यो एक पळय कसलो पूत बापूय पळय ल्हानशे पुताक चलयता आनी तोच वयर बसता म्हणून. आतां हाका दोनी वांटेर मेळ्ळे म्हणून मुखार गेले. तो देंवलो. आतां कितें करतात दोगी कत्त्यार बसतात आनी वेतात. वेता आसतना आनी एक हळ्ळेकार म्हणटा कितें हांकां एक चुरी पाप बिरमत ना गे कत्त्याची दोगी वचून बसल्यात न्ही वयर न्ही म्हणून तशें करतात. आनी सकयल देंवतात. मुखार कितें करतात मुखार वेता आसतना मुखार दोगी सोलोन वेतात आनी कत्त्याक तेगाय सोलोन वेतात. सो आतां आनी एक हळ्ळेकार म्हणटात न्ही एक कत्तें आसून एक यूज करचें की नाका सकडा चलचें गे तें आसचें यूज करूं म्हणटात. आतां कितें करचें हांकां सकडय मेळ्ळा. आतां मुखार वता आसतना तुमी सांगले प्रमाणे हे दोगी जाण कत्त्याक कदार्थ घालून दवरतात. तुमकां कळीत आसा मुखले कितें म्हणटात गे म्हणून. मोगाचेनो एक लेकार म्हाका आज मेल्वीक विदाय म्हणटा आसतना खंडीत मेल्वीन मस्त आयकलां हांगासर आसून न्ही गे मेल्वीन 19 years मस्त एक्सपिरियन्स मेळ्ळा. दुसऱ्या विशयांनी तुका एक्सपिरियन्स मेळ्ळा. मस्त समजणी मेळ्ळ्या तुका मस्त जाणवाय मेळ्ळ्या. हांव तुका इतलें सांगता की तूं आज गांवाक पाटी वता आसतना बेस्ट वर्नोस पाड असलें पुरो हांगासर सोड तूं बेस्ट तुका कितें मेळ्ळां लोकांचें बरेंपण जावन दी तुवें केल्लें बरेंपण जावन दी तें वर्नोस. जें कितें तुवें बरेंपण केलां तें तुजें व्हडलें इन्वेस्टमेंट तुज्या बँकांत तुज्या प्रॉपर्टी मस्त आसूंक पुरो आसना जावंक पुरो पूण तुजें बरेंपण व्हडलें इन्वेस्टमेंट जावन आसा. ताका खंयची वाळय लागना खंय मूस येना ताका कितेंय जायना आनी तें तुजें इन्वेस्टमेंट आज आमी मस्त आयकलें इल्ल्याशा उदेंतच तें इन्वेस्टमेंट खंडीत जावन तुज्या बरेपणाक पडटलें म्हणून आमचें समेस्ताचें मागणें आनी आमचो भरवसो जावन आसा. मेल्वीन तुवें मस्त बरें केलां आनी तो बरो देव तुका मस्त बरो करतलो म्हणून तुजो भरवसो आनी आमचो समेस्ताचो भरवसो जावन आसा. जें कितें तुवें पळयलां जें कितें तुवें हांगासर साधन केलां तें सर्व तुका आनी मुखल्या जिविताक बरी वाट दाखोवन दी. आमच्या समेस्ताचें मागणें आमच्या समेस्ताचे उल्हास तुज्या खातीर आसात. आज तुवें एक लेकार आमकां समेस्तांक विदाय म्हणचें पात्राबान सांगलें बरें बारी अप्रूप पळोवंक मेळचें. पूण एक विशय सांगता त्या मनशा विशयांत त्या मनशाक कितेंय हायड करूंक ना सिक्रेट करूंक कांय ना. हांव सगळ्यांच्या मुखार रावन सांगता की म्हाका गांवाक वचोंक आसा म्हणून. आमी जायते जाण करना कित्याक आमकां मस्त धांकून दवरूंक आसा. पूण हांगासर एक मनीस हांव चिंता ताचें बरें मन उक्तें मन ताचें बरेंपण हांव चिंता म्हज्या लेकार हे प्रोग्राम दवरून एक दाखयता म्हणून. त्या खातीर मेल्वी सोमेस्तांचे तर्फेन तुज्या सर्व